पायलट पॉइंट मुरगांवचो पायलट पॉइंट वो तो पायलट पॉइंट. पूण आयज म्हाका म्हणचें पडटा रेस्ट इन पीस पायलट पॉइंट, रेस्ट इन पीस पायलट पॉइंट. एक बऱ्यांतली बरी मुरगांवची ट्युरिस्ट प्लेस. हांगा भायलो ट्युरिस्ट येतालो, हे सगळे सौंदर्य पळयतालो, दोनापाल पळयतालो, गव्हर्नराचो पॅलेस हांगाच्यान दिसतालो, दर्या दिसतालो, बोटी दिसताले, ल्हान ल्हान भुरग्यांक बापूय हांगासर हे सगळे दाखोवपाक हाडटालो. कोण टेन्शनान आसा तो येवन हांगा बसतालो, आपले दुख्ख हांगासर बसोन तो आपले दुख्ख मातशें शांत करतालो. बायले वांगडा कोण झगडोन येतालो हांगा येवन बसतालो, शांत जातालो, परत घरा वयतालो, बायले वांगडा मोग करतालो. हे पायलट पॉइंटाचें वैशिश्ट्य. कोण बेजार जाताले सांजचे जाणटे येवन बसताले, पूण आमच्या आमदाराचे दोळे फुटले, ताका हे बरे दिसना जाले, ताका लोक जे सुखान आसलेले तांकां दुखान घालपाक जाय आसलेले. आयज ह्या पायलट पॉइंटाचे घट्टाण निसांटाण केले, काबार करून सोडले, सगळे काबार केले. कोणाक जाय आसले डेव्हलपमेंट, कोणाक जाय आसले डेव्हलपमेंट? तुका जाय आसले हेचे डेव्हलपमेंट. हे डेव्हलपमेंट आमच्या खातीर न्हू, हे डेव्हलपमेंट पयशाचे डेव्हलपमेंट. अरे कोळसो काडटा म्हणून बोब मारली आनी आयज तूं वचोन तेंच्या फुड्यान पडलो. आयज त्या कोळशाच्या कंपनी फुड्यान पडलो आनी तेंच्या खातीर हे डेव्हलपमेंट केलें आनी काय बरो पायलट पॉइंट काबार करून सोडलो, पायलट पॉइंट काबार करून सोडलो. अरे तुका पळोवंक जायना जालें? आमी वास्को वयतना जे थंयसर बरें आमकां जे सौंदर्य दिसतालें, सारकें बरे बोटी दिसताले, बापूय भुरग्यांक बोटी दाखयतालो, ते पळोवंक जायना जालें. तुजे दोळे फुटले रे, तुजे दोळे फुटले म्हणून पत्रे घातले, धापले आनी थंयसर पेंटींग काडली, बोटी दाखयले, कासो दाखयलो आनी तुजे डार्लिंगूय दाखयले. कित्याक करूंक उठला? आयज आमचे सौंदर्यान भरलेले मुरगांव तूं आयज काबार करूंक उठला. तूं जी आयज हांगा झाडां मारता, ती झाडां आमकां कळशे पासून वाचयता. काल थंयसर लँडस्लायड जाली आनी एकटो बाबडो मेलो, ताका जीव आपलो गमोवचो पडलो. कित्याक तूं मारले ते? कित्याक झाडां उडयली? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान सांगलेलें की ती झाडां मारूं नाका म्हणून. आनी ते दोंगर थंयसर कट करपाचे दोंगर न्हू रे बाबा, ते थंय झरे व्हांवताले थंयसर. जावचें ना भाई, तुजे कडेन जावचें ना हें. कित्याक तूं हांगासरलो न्हूच, तुका कळचें ना तें. ह्या सड्याचे देवस्थान देवस्की कळचें ना कितें तें. तुका खापरेश्वराचें म्हत्व कळचें ना, जेटीश्वराचें म्हत्व कळचें ना, तुका चाफेश्वराचें म्हत्व कळचें ना, बोगदेश्वराचें म्हत्व कळचें ना तुका वालांकनी सायबीण मांयचें म्हत्व कळचें ना तुका. कित्याक तूं नास्तीक? तुका फक्त हें दिसता, तुका फक्त हें दिसता म्हणून तुका कळचें ना. आतां कांय कळचें ना, पूण जेन्ना टायम येतलो तेन्ना सगळें कळटलें मागीर. कित्याक आमचे देव धरपाक जाणा पूण सोडपाक नकळो. आयज जो हांव उलयलां फक्त ह्या पायलट पॉइंटा खातीर उलयलां, जो पायलट पॉइंट एक उगडास जावन पडलो आनी कोणा खातीर तर तुज्या खातीर. तूं आयज आमच्या मुरगांवचें ह्या सत्तेचेर येवन घट्टाण निसांटाण करून सोडले. जागो जा मुरगांवकारा, जागो जा आनी पळया हेणी कितें करून सोडलां तें. सगळें मसाण करून सोडलां. आयज हो आमच्या दोंगरा फाटल्यान लागला, आयज हो आमच्या झाडां फाटल्यान लागला, आयज हो आमच्या पर्यावरणा फाटल्यान लागला, आयज हो कोळशाचें आमकां मरण दिवपाक लागला आनी आपूण पयशे करपाक लागला. असलो हो राजकारणी जल्माक येवंक पावो नाका रे, जल्माक येवंक पावो नाका.